लाडफ्याच्यान डायरेक्ट महाराष्ट्रात कनेक्ट करपी रस्त्याविषयी लाटंबरचे पंचायत मंडळाची खासा बसका झाली। प्रॉपर्टी ओनरांक पंचायत खंय शोकॉज नोटीस काडटली। ओनर आसा, लँड ओनर्स आसा, ज्याच्या जागेसून तो रस्तो कन्स्ट्रक्ट केल्लो आसा, तांकां ते सर्वे नंबर आयडेंटिफाय करून तांकां आमी शोकॉज नोटीस धाडटले। आणि जर समज आमच्या शोकॉज नोटिसान आसतले की जर तेंच्यांनी खंयच्या डिपार्टमेंटाची जर समज कन्सर्न कोणी आनी ऑथॉरिटीन तांकां जर परमिशन दिल्या जाल्यार तेंच्यांनी ते आमचे शोकॉज नोटिसाक तेंच्यांनी आमच्या आन्सर करचें म्हणून। आमच्या सांगप म्हटल्यार आमच्या पंचायतीचो हेतूर खंय तरी मोठ्या प्रमाणान अशें जर जावन आमचो रेव्हेन्यू बुडलेलो आसा, तेतूर अशें जर घडटा जाल्यार हांव ते कशेंच बेअर करपाचो ना एज ए सरपंच म्हणून। थळावो पंच म्हणटा पयलीं एकदा खंय माती घालून रस्तो बंद केल्लो, प्रॉपर्टी मालकांनी खंय स्वता रस्तो केला। लाडफ्याच्यान महाराष्ट्राक दोडामार्ग जो रोड गेला अशें पळय 26 तारखेक जेन्ना पब्लीश जाले तेन्ना हांवें थंय इन्स्पेक्शन करून जो रोड आसा पळय ताका आमचो लाडफ्या पर्यंत स्टॉप आसा, तो फुडलो रोड बंद आसा आणि तेचेर जे कितें आसा पळय न्हू ते आमचे डेप्युटी कलेक्टर किंवा कलेक्टर आसा पळय हे तेचेर फुडले इन्क्वायरी करतले किंवा ते डिसिजन घेतले। आमचे लाडफ्याचे लोक आसा किंवा खरपालचे लोक आसा तेंचे प्रॉपर्टीक बेनिफिशरीज अशे PWDन थंय खर्च केल्लो ना। पंचायतीचो रेव्हेन्यू बुडल्यार ताचोय अभ्यास जातलो। मामलेदार आणि उपजिल्लोधिकाऱ्याक ह्या विशीं बरयतले। पंचायतीन जॉयंट इन्स्पेक्शनूय मागला। त्यांना एक बॉर्डर क्रॉस करता असो जर निर्देशान येयला तेन्ना तुमी म्हाजे फाटसून पळयता आसतले की तेंचे रस्तो ताबडतोब जो आहा तो हांगासर तारे लावन बंद केल्ले आनी त्या वटेन महाराष्ट्रा हे गजाली निर्देश येयल्या उपरांत तेंच्यांनी ताबडतोब बंद केल्ले आहा। प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी।